म्हजें नाव पूजा मोरजकर. कवितेचें नाव आसा एन्जॉय द रेन आनी बरोवपी श्री राजय पवार. त्या दिसा श्रावणांतल्या वत पावसाचो खेळ पळयत, त्या दिसा श्रावणांतल्या वत पावसाचो खेळ पळयत हांव गॅलरीत बशिल्लो, जी एक कुलकर्णीच्यो कथा वाचीत. इतल्यात बायल घेवन आयली हुनहुनीत च्या आनी गरम गरम भजी. इतल्यात बायल घेवन आयली हुनहुनीत च्या आनी गरम गरम भजी. हातींतल्यात जी एक कुलकर्णीक कुशीक उडयत म्हणपाक लागली, हातींतल्यात जी एक कुलकर्णीक कुशीक उडयत म्हणपाक लागली, लेट अस एन्जॉय द रेन. मागीर आमी चिप्प भिजली यादींच्या पावसात. इतल्यात गॅलरी सकयल्यान उलो आयले, मम्मा, डॅडी. सकयल पळयत जाल्यार आमचे बाय सत्री परती धरून पावस पुंजायताले बिनदास. हांवें देंगसो घालीत म्हळें, आगो थंडी जातली, बेगीन वयर सर. म्हजी उतरां कात्रीत बायलेन म्हळें, आमी वयर आसात ती पुरो, ताका राव दी मातशें सकयल. लेट हर एन्जॉय द रेन. त्या दिसा सावन दर पावसाक हांव गॅलरीत रावन सकयल व्हांवपी उदकांत पळयता वरांचीं वरां. त्या दिसा सावन दर पावसाक हांव सकयल व्हांवपी उदकांत पळयता वरांचीं वरां. ल्हानपणांत हांवें आंगणांत सोडिल्लें म्हजें वडें व्हांवत व्हांवत हांगा पावत हे आशेन. धन्यवाद.